one of the youth can come. From Pirazona United Boys, we have a small token of love and appreciation for this very initiative taken by sir. We complete successfully in short period of time. Thank you very much. आज आम्ही तांबडे माती मोयड्या आसा आम्ही थ्रू GTDC 2 हाय मास्ट लायट घायले कित्याक हे ग्राउंडाक गरज आशिल्ली भुरगे खेळटात आनी मागीर बेगीन टुर्नामेंट कवर करूंक पडटा म्हाका गितेशान मागलेलें आनी हांव निवडून आयलो तेन्ना आमी मिटींग गेलो तेन्ना म्हाका सांगलेलें ग्राउंडाचें मातशें डेव्हलपमेंट करूंक जाय म्हणटा सो हांवें प्रॉमीस केल्लें फर्स्ट स्टेप आमी आतां हे लायट घायले हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे उमेदवार मोयरा इस्तेलूचो आसा जोखीम येयला जोखीम so and the committee members and the general body of Comunidad of Moira कित्याक आमकां आदार दिल देखून आमचें बेगीन करूंक जालें आनी हे रोखडेच तुमचे पासून आमकां लायट दिवपाक मेळटा फ्रिडा आमचे 5 मेंबर आमचो सरपंच आसा सादर नायक ते सुद्दां आमचे फाटल्यान आशिल्ले आमचे डेव्हलपमेंट करपाक आनी पुश करपाक फॉर्वर्ड आनी तुमकां Gitesh Maulankar is one who has been the driving force behind this, and all the Pirazona boys who have been here, tumche team asapasun, and I want you all to do something in life to be something higher than just this ground. Tumi hard work केल्यार, exercise आणि practice केल्यार तुमकां एक routine आसतलें आणि तुमचे पासून वयर मागीर फुडें वचूंक जातलें. हांव सगळ्याक देव बरें करूं म्हणटा कित्याक आमी शॉर्ट नोटीस दिला तुमकां आनी शॉर्ट नोटिसान तुमी सगळे आयले आनी कितें फुडें करपाक जाय तें आमी कोमुनिदादीक बसून हो ग्रावंड पासून डेव्हलप करपाक आनी तेंगे परमिशन मागून तेंगे कन्सेंट घेवन आमी फुडें वोय ग्रावंड बरो ग्रावंड करुया लोकां पासून देव बरें